सी आज रामा काणकोणकाराक जी तुमी सगळे कायदे जे आसा BNSS आनी BNS हे गुंडाळून हे अरेस्ट जाल्या. वेन रामा काणकोणकर वॉज इश्यूड नोटीस अंडर सेक्शन 35(3) ऑफ BNSS आनी ताणें कॉम्प्लाय केल्लें. जेन्ना 35(3) BNSS नोटीस काडून ताणें कॉम्प्लाय केल्लो तो हांगा इन्वेस्टिगेशनाक आयिल्लो तेन्ना इफ द police believe that his arrest was necessary, then action under 35(5) should have followed. पण अशा तरेन अरेस्ट करप एक ST समाजातलो भुरगो रामा काणकोणकर जो आज ST समाजाचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज जावन फुडें सरता, त्या रामांक आज अरेस्ट करप हो डेमोक्रेटीक प्रोसेस जो आसा. आमच्या आर्टिकल 19 म्हणटा आमी फ्रीडम ऑफ स्पीच. When you are making a statement against Chief Minister or otherwise, this is a public figure statement. अशा प्रकारची सेक्शनां लावप आनी अशा तरेन अरेस्ट करप आनी फॅमिलीक ताच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन न दिवप, आय थिंक दिस इज समथींग दॅट इज अनहर्ड ऑफ. आमी सांगता की गोंयान लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसा तें वर्स जायत आसा. मेड बी इन टर्म्स ऑफ बाउन्सर्स कल्चर वीच इज कमिंग ऑन, ट्रेसपासिंग, गोंयकारांच्यो जमनी खावप, गोंयकारांच्यो जमनींचेर घालप, घरांनी ट्रेसपास करप. अशें आसतना आज जेन्ना रामाक अरेस्ट जाता, आतां ताका रिमांडाक व्हेला. कोणाकूच खबर ना ताका रिमांडाक व्हेला. ताजी बायल, ताजी फॅमिली हांगा भायर रावन विचारपूस करता की बाबा रामा आसा खंय. तांकांय जर हक्क ना रामांक मेळपाचो, ताज्या एडवोकेटाकूय जर हांगा हक्क ना रामांक मेळपाचो, देन वेर इज BNSS एंड कायदो आज अस्तित्वान हाडला ताजो वॉट इज द सँक्टिटी ऑफ दॅट लॉ. When I came here, I got to know that he has been taken for remand to Margao. Till then, nobody knows. Why Margao? Because judge who is supposed to be here in station in Panjim as a judge in charge of today's roster, she is not here and she is in Margao. And now that's why remand has to be taken in Margao. So, म्हणल्यार फाटल्यान थंय वचप, एक तर पुलीस रिमांड घेवप किंवा ताजी JC घेवप आनी ताका कोलवाळे धाडप. इज दीस वॉट पुलीस वॉन्ट टू डू ऑन अ विकेंड? सो दॅट ताजी बेल डिफिकल्ट जावप. आय थिंक दीस इज अनहर्ड ऑफ. हांवें डिफेन्स प्रॅक्टीस केल्या, पूण अशा प्रकारची जी कार्यपद्दती आज गोवा पुलिसान एकवटायल्या ही आमी केन्ना पळोवनाशिल्ली. एंड आय थिंक इट इज अनफॉर्च्युनेट that somebody who is coming from ST Samaj, more particularly ST, I am referring to it because he has become the voice of ST Samaj. आज रामा काणकोणकर आज जो उपेक्षित घटक गोंयचो आसा, जो ST समाज आसा, ताचो आज तो आवाज जावन फुडें सरतालो. ताजो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न आसा, बहुजन समाजाचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न आसा अशें आमकां दिसूंक लागला. एंड आय थिंक इट इज एब्सोल्युटली रॉंग that is what is happening and the manner in which is happening. 35(3) BNSS, when notice has been issued, there is compliance which is there, which he has done, and if he has not complied with, there is a procedure which is prescribed. वो प्रोसिजर आमी फाटले फाट जेन्ना एक गोंयान केस जाल्ली, तुमकां खबर आसा गोंयची एक फेमस केस जाल्ली, आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट द नेम, बट थंय 35(3) जो प्रोसेस आसा तो टू द टी फॉलो केल्लो. वाय डिफरंट लॉ फॉर रामा एंड वाय डिफरंट लॉज फॉर दॅट पर्सन हू वॉज अ क्लोज पर्सन ऑफ BJP. तो राजकारण करचें, सरकारान राजकारण जाय तशें करचें, पूण लोकांचे डेमोक्रेटीक रायट्स जे आसा ते ताचेर आघात करून करचें. आनी मोर पर्टिक्युलरली जेन्ना एक बारीक समाजांतलो मनीस आवाज जावन फुडें सरता, ताजो आवाज जर बंद करपाचो प्रयत्न जालो, जाल्यार हे सगळे जे एक्टिविस्ट आसा, हे सगळे जे हांगा गोंयकार आसा, जे लोक आसा, तांचे बरोबर आमी रावतले. आय एम गोईंग टू मारगांव टू हेल्प हिम इन गेटिंग दॅट बेल एप्लिकेशन डन. वी हॅव कन्विन्स्ड हिम दॅट बेल has to be done because his voice cannot be in jail. His voice cannot be in jail. सरकाराक खुशी जातली तो जेलीन बसल्यार. His voice has to be heard outside of jail and his voice will be heard through the activists who are present here and the people of Goa who are going to stand by a person like Rama. So I think it's time. Democracy आज हे कॉन्स्टिट्यूशन हे ते रायट म्हणटा, सरकार कार्यक्रम करता, हे सांगपाक की आमी कॉन्स्टिट्यूशनाची पुजा करता. पूण आज रामाच्या अरेस्टान कॉन्स्टिट्यूशनाची धजा केल्या आज गव्हर्मेंटान. Police have acted in violation of BNSS. It is very clear that when a notice was issued, this is not the manner in which police is supposed to act. एक तर पुलिसांक ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा किंवा एक ट्रेनिंग दिवची पडटली की पॉलिटिकल प्रेशरा अंडर अशा प्रकारचे अरेस्ट करचे न्ही. दिस इज एब्सोल्युटली पॉलिटिकल एंड आय थिंक इट्स टायम दॅट पीपल ऑफ गोवा रायज अगेन्स्ट दिस सप्रेशन एंड ऑपरेशन. तुमची फॅमिली आयज सकाळी हांव जेन्ना ब्रेकफास्ट घेवन येयलें तेन्ना
तेंच्यांनी म्हाका भितर वचपाक दिलें ना. ते PSI आयले तेणी म्हाका सांगलें तर राती जेवंक ना म्हणून. तेन्ना हांवें मागीर ताका सांगलें की तो जेवून हांव ताका व्हरून असो मेळटा म्हणून सांगलें, म्हाका मेवपाक दिया म्हणून सांगलें. तिका म्हाका मेवपाक अलावड करूंक ना. थंय म्हणपाक लागलें ते कितें लेडिसांक अलावड ना म्हणूंक लागलें. मागीर दिसान हांव तेजी बायल म्हणून सांगलें, मागीर तें म्हणपाक लागलें ना तुका वचपाक मेळचें ना. मागीर जेन्ना आमचे कोण तरी एक्टिविस्ट येयल्यान तेंच्यांनी पियाक मेवलो, तेजी मामी डॅडी तरी मेवों दी म्हणून सांगलें. तेन्ना पियान सांगलें की ना ताका आतां आमी हांगा हाडपाचो आहा म्हणपाक लागला. तो येतलो म्हणपाक लागला हांगासर आतां. गोंयान कित्याक वयता आनी अशें करून आमी तेका वाट पळयता. आतां आमकां येयल्यार आतां हांगासर 3-4 वरां जालीं. तेजी वाट पळयता ताका हांगा हाडटलो म्हणून. पूण आतां जेन्ना आमी तो येना म्हणून परत जेन्ना आमी वचून पियाक मेवलें तेन्ना पियाय म्हणपाक लागलो ना, ताका आमी म्हणपाक लागलो मॅजिस्ट्रेट जज आहा पळय कोर्टाचो ताका थंय व्हरता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें सर म्हणून खंयच्या कोर्टान व्हरता. तो म्हणपाक लागलो ना तुवें आयज म्हणपाक लागलो हॉलिडे आसा न्हू, आयज सॅटर्डे म्हणपाक लागलो. सो ताका म्हणपाक लागलो आमी ती म्हणपाक ते घरा आपोवंक शकता नाजाल्यार ताका म्हणपाक हांगा तुज्या कोर्टान आपोवंक शकता, तुका सांगता म्हणपाक लागलो. आनी जेन्ना आतां मागीर एडवोकेट अमित पालेकर ते बी सगळे गेले तेन्ना तिंका सांगपाक लागलो ताका ऑलरेडी मारगांव व्हेलो म्हणून. आमकां कांय इन्फॉर्मेशन दिवंक ना, आमकां कांय सांगोकूय ना. तुमी भायल्या भायर सगळें करता हें कित्याक म्हणून करता. एटलिस्ट तुमी आमकां इन्फॉर्म तरी करा, आमकां कळोंक जायना आमचो मनीस सेफ आसा काय ना. तुमी आमकां कितेंय सांगताले. काल आमकां एक स्टेटमेंट दिलेलो की तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची म्हणून, ताका कांयच जावपाचें ना. आतां तुमी अशें सांगता आतां आमी कोणाक म्हणून विचारपाचें, कोणाक क्वेश्चन करपाचें. एटलिस्ट तुमी कितें करता पळय तुमी ड्युटी तरी तुमची सारकी करा, एज पर द रुल्स करा. तुमकां पॉलिटिकल प्रेशर येयलें सगळें येयलें म्हणून तुमकां जाय ते तुमची मनमानी करूंक शकना. तुमी जे रुल्स आहा जेन्ना तुमी पुलीस जाता ओथ घेता तेन्ना तुमी जे तुमचे ओथ घेवन तुमी जे प्रॉमीस करता ते प्रॉमीस तरी फुलफील करा. जस्ट तुमी जो सत्य उलयता ताका तुमी दामून धरूंक जाय म्हणून अशें करता. पॉलिटिकल प्रेशर आसतलें कित्याक ते आतां सोशल एक्टिविस्ट ते बरें काम करपाक भायर सरला म्हणून तुमकां प्रेशर येता तांकां हें करपाक. पूण तुमी तशें करिनाका. तुमी जें कितें तुमकां तुमच्या हातीन जे कायदे आसा जे रुल्स आसा ते फॉलो करून तुमी ताका तेजेर एक्शन घेया. So what has happened today, yesterday was completely suppression of not only democratic right of free speech but also violation of human right. Yeah, every human being has a freedom. We are not in a banana republic to suppress us and put us in jail. So this goes to prove that government is willing to go to any extent to suppress the people of Goa if they raise their voice against injustice. And here again we are standing here with Rama Kankonkar to condemn the arrest. That this is blatant violation of all the laws, whereby he has been put in jail without any justification. It's completely arbitrary misuse of power and abuse of power. The government is using the police machinery. Police is supposed to be taking a call independently, but this is completely misuse of police machinery to suppress activists of Goa. Today is Rama, tomorrow somebody else. It is happening to many people. Okay, thank you. आता पळय रामाक काल अरेस्ट केला आणि आतां सांगला की रामा जो पळय आसा तो ST समाजांतलो आनी ST समाज म्हणटा ते कोण हे गावडा कुळमी वेळीप आनी हे गोंय जे पळय वसयलो पळय न्ही ह्या समाजान तुमी अर्थ काडात की कुणबी म्हणल्यार कोण जो जाणें कण जमनींतल्यान वयर काडले कण बी पूण जाणें ह्या शेतीचो शोध लायलो तांकां अशी वागणूक मेळटा. तांचे घरा कडेन वचून तांकां कितें म्हणल्यार पुलीस ताब्यांत घेतात, तांकां कितें म्हणल्यार झिलींग घालतात, आवय बापायक मेळपाक दिनात, आमचे जे कोण सहकारी आहात तांकां मेळपाक दिनात. एकूण ही परिस्थिती जी पळय आसा जी आमचे गोंयचे जे लोक आसात, मुळांतले लोक आसात, रक्तांतले लोक आसात, हे भुमेंतले लोक आसात, तांचेर एक व्हडलो आघात जाला अशें म्हाका दिसता. हे मूळ निवासी लोक जे पळय आसात जांचे आमी म्हणटात ही गोंयची धरती, ह्या गोंयच्या लोकांचेर तांचो प्रेम म्हणजे ह्या मातयेचेर तांचो प्रेम आसा. आज ते प्रेम दाखयतात की बाबा तुमी जे पळय सत्ताधारी आसात, जे सत्तेन बसल्यात, जे आतां विनाश करपाक उठल्या गोंयचो, ताचेर तो आवाज करता आनी तातूंत कितें वायट आसा. म्हाका दिसना की सीएमान हाजेर घोर चिंतन मनान आनी आत्मचिंतन करपाक जाय, दहन करपाक जाय. आत्म एक म्हणल्यार भितरल्यान तुज्या काळजांतल्यान आवाज कोण कितें सांगता पळय न्ही भायल्यान तुमकां कशें राज्य चलोवपाक ताजेर विश्वास करपाचो ना.
आज तुका बसयला गोंयच्या आनी गोंयच्या हिता खातीर, गोंयचे गांवपण जे पळय आसा तें राखपा खातीर आज सगळे अंधाधुंदी जाल्ले. भायले लोक येतात, लोकांक मस्तितात, मारतात, खून दरोडे हे सगळें आम चल्लां. आनी हें चलता आसतना आमचो जो सरकार आसा, आनी खास करून हांव प्रमोद सावंताक सांगता, तुवें ज्यो पळय धुरा सांबाळल्या आतां गोंयची, ते गोंयचे जे लोक मुळांतले लोक तांकां सांबाळपाक जाय. अशें न्ही. आतां तूं जाता तितले बेगीन एक्शन घे. आनी आमचो जो पळय सहकारी आसा, जो एसटी समाजाचो एक बुलंद आवाज आशिल्लो, प्रत्येक गोश्टीचेर तो आवाज काडटालो. एसटी समाजा लागून ताणें खुबशे बलिदान आपले कार्य केलें. ताका रात लागना, दीस लागना, मेळावली तुमी पळयात. तसो तो कितें काय म्हणल्यार खावप ना, जेवप ना, घर सोडून कितें काय म्हणल्यार ताणें मेळावच्या लोकांक लागून कितें सहकार्य केलें. अशे वेगळे वेगळे जे पळय एसटीचे रिजर्वेशनाचे इश्यू आसूं, तांचे कितें काय म्हणल्यार सामाजीक इश्यू आसूं, पगाराचे इश्यू आसूं, गाड्याचे इश्यू आसूं, बांबोळेचे, वेगळे वेगळे एसटीच्या समाजा खातीर तो थंय पावलो. आज हांव एसटी समाजाचे वेगळे वेगळे संघटना ज्यो आसात, गाकुवेद आसा, उटा संघटना आसा, कितलीशीं ट्रायबल संघटना आसात, हांव तांकां उलो मारतां की बाबा तुमचो एक भाव आनी आमचो तो भाव, त्या भावा बरोबर तुमी फाटीं रावात. कित्याक आज समज म्हूण तूं रामा तुमचो आवाज समज म्हूण तूं मुखार सरता आवाज घेवन तुमच्या कामाक लागून, तुमच्या फुडारा लागून भुरग्यांच्या, जाल्यार तुमी त्या मनशाक कितें काय ताच्या फाटल्यान रावपाक जाय. रामा काणकोणकार अतोनात कितें काय म्हणल्यार हे त्रास भोगले. जेन्ना तो लग्न जाल्लो ताची 1 म्हयन्या भितर ताची गाडी वचून उडयली, धुंवर केलो ताचे गाडयेचो. 2 गाडयो ताचे कितें काय म्हणल्यार काबार जाल्यो. बाबड्याक गाडी ना, असो तेवटेन तेवटेन करून तो कितें काय म्हणल्यार आपले मुखार एक्टिविजम चलयता. कोणी लोक फोन मारलो जाल्यार रोखडोच तो धांवता, रावना की बाबा म्हाका हें काम आसा तें काम आसा. ताचो एक ल्हान भुरगो आसा, बायलेक सुद्दां तो कितें म्हणल्यार सांगना केन्नाय, आवय बापाय तो केन्ना सांगना. पूण काल खरोखरच अजाप जावपाची गोश्ट की बाबा तो भायर सरलो आनी आवय बापाय ताणें कळयनासतना कितें पुलिसान ताका व्हेलो आनी मनगणीन घातलो. हाजेर आमकां खूब वायट दिसलें आनी आमी ह्या गोश्टीचो निशेध करतात. आनी हांव सीएमाक सांगता, वयर करचें ना अशें न्ही, पॉलिटिकल वयर करचें. कित्याक पॉलिटिकलांक अशें वयर सकल आसतातच, पूण अशें सूड भावनान कितें काय म्हणल्यार काम करचें न्ही. प्रश्न जे पळय आसा गोंयच्या मुळाचे प्रश्न, ते तूं मुखार यो. आमचे एक्टिविजमा बरोबर एक्टिविस्ट जे पळय काम करतात, तन मन घेवन कितें काम करतात, तांचे फुडें यो आनी दावे करात. आज लोक कित्याक धांवतात की बाबा गोंयची नाशाडी जाता, त्या खातीर हांव चड उलयना. पूण एकच सांगता की आज रामाक सपोर्ट दाखोवपाक जाय. आनी खास करून आमचे जे बांदव आसात एक्रॉस गोवा, वेगळे वेगळे समाजाचे लोक आसात, क्रिस्तांव लोक आसात, मुस्लीम लोक आसात, वेगळे वेगळे जे SC ST OBC सगळे कन्वर्टेड जे कोण लोक आसात, तांणी कितें मूळ निवासी लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी, मातयेच्या लोकांनी रामा फाटल्यान रावपाक जाय, ताका जबरदस्त सपोर्ट करपाक जाय. आनी हें अशें मुखार जावचें न्ही. एक्टिविस्टां बरोबर हाची दखल तांणी घेवपाक जाय. कित्याक आज समज म्हूण तांकां मारले, फाल्यां तुमकांय मारतले, तुमकां चेपयतले ते. ह्या गोश्टीचो भान दवरचो. आनी हांव जे ओपोजिशनल लिडर आसात, तांकां रुलिंग आसात, ST समाजाचे रुलिंगांक आसात, OBCचे लोक आसात, थंय हे जे निजेस लोक आसात, जे मूळचे लोक आसात, तांणी कितें म्हणल्यार रामाक सपोर्ट करपाक जाय. आज हो आसा कोण आसा, आमचो गोविंद गावडे आसा, मिनिस्टर आसा, तळवडकर आसा, तो तुमचो भाव. आज रावात, विचारात तुमी सीएमाक बाबा कितें जालें, कित्याक लागून ताका भितर बंदखणीक घातला. ताचें गहन जावपाक जाय, चिंतन जावपाक जाय. कित्याक हो अपकमींग लिडर गोंयच्या खातीर, गोंयच्या अस्तित्वाक लागून झगडटा, ह्या मातयेक लागून झगडटा. ताका तुमी सपोर्ट करपाक जाय आनी ताचे फाटल्यान खंबीरपणान विचारप. आनी सीएमाक आनी तशेंच मंत्रिमंडळाक सांगपाक जाय की बाबा तुमी ह्या गोश्टीचेर तरी आमकां भेदभाव आमकां नाका, आमी ताच्या फाटल्यान रावतले आनी जाता तितल्या बेगीन ताची सुटका करची, अशें हांव सगळ्या कडेन मागता. देव बरें करूं. आयज एक दुखाची खबर म्हाका एकदम वायट दिसलें. आयज एक दुखाची खबर. हे प्रभू राम, तू आसा म्हणे, पडलेले कुठेर पडलेले कुठेर म्हणे, तू जर खरोच तू प्रभू राम जर आसा विनाकारण या माझ्या रामान थंय जो कोण अगोन त्रास करता विनाकारण न्यायाक झगडटा, ते न्यायाक तूं उबो रावतलो आनी त्याच प्रमाणे ताका न्याय दितलो. आनी जे कोण पळय अन्यायाक जो सीएम आसूं जावं कोण आसूं तांकां बरी बुद्धी दितलो. जे पयलीं परिकर आशिल्लो तेन्नाच सुडाचे राज्य करूंक ना तेणी, जे
कोणाचे आज जो मनीस बरो आशिल्लो तो राज्य करतालो कोणाक दुखय नासलो हे पर्रीकारान टाकलेले तुवें पळय पर्रीकार तुजो आत्मा आसा जाल्यार आतां उबो रावतलो आनी जे कोण पळय रामान हे कोण त्रास करता तांकां तूं त्यांच्या मस्तकार जातयेक घालतलो एक कितें करता तो प्रोजेक्ट वावरता प्रभू राम तूं सांग प्रभू राम तूं सांग खरोच जाल्यार तूं आतां पळय ह्या रामाक उबो रावतलो आनी ही जे कोण ताका त्रास दिता ते आयज एक दुखाची खबर आज तेगेलो बापूय रडलो आज तेगेली बायल ताका ब्रेकफास्ट घेवन येयली साक्रामेंताच्या गोवाक बायल लोकांक ब्रेकफास्ट घेवन येयली ताका मेळपाक दिलना एक ब्रेकफास्टूय ताका खावपाक दिलना हे वुमन एम्पावरमेंट केसोले फकत ग्रेस्तांकोची फाटल्या दिसांनी एक ग्रेस्त टेंपोले सुने तुमी टिकेट दिली आनी तुमी वुमन एम्पावरमेंट म्हणटाले जाल्यार आज तेच बापूय रडटा तेज आवय रडटा तेगेली बायल एक रडटा हांव कसली वुमन एम्पावरमेंट आज तुमी एक्टिविस्टांचो वॉयस सप्रेस करताय कितली जाणां तुमी वॉयस सप्रेस करतले कितली जाणां भितो घातले डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जावन तूं पयलो आमगेलो संपलेलो मनोहर पर्रीकर आसलो त्या कुर्सेर बसून तेजो उडास करूं तेन्ना आमकां अशें करून केन्नाय दुखयलें ना आनी हांव समजता हेजे मुखार कितें बरें जातलें म्हूण आनी जाता तितले बेगीन ह्या रामाक सोडचें कित्याक सीता ह्या थंय रावता देव बरें फर्स्ट ऑफ ऑल सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा जे कोण येयल्या रामा सपोर्ट करपाक एंड हिज फॅमिली. It is a very sad situation what is happening right now, and the main problem, the issue, जे कोणेन ते threaten केला तो अजून पासून arrest जावंक ना. पण Rama, who spoke on behalf of the people of Sangwan, he has been arrested. It is a shame, and we condemn what CM has done, and quick action has to be taken on this vote. Thank you very much. When we raise children, we तांकां कितें सांगता that ते समज वायट जालें पुलीस एक आसतली नाजाल्यार आमची सरकार आसतली पूण आज आमी कितें पळयता देर इज अ वायलेशन ऑफ द फ्रीडम ऑफ स्पीच ह्युमन रायट देर इज नो सोशल जस्टिस. Rama has been a supporter for us for all causes, not just issues of the tribal communities, and what has been done to him is really shocking. Criminals are out at large and innocent people are fighting for the cause of Goa, for its environment, for rights of people are completely abandoned, and large corporates, large companies which are doing large conversions of land, large complexes that are slated for coming up in Goa are given absolutely full support. We stand in solidarity with Rama. We continue to fight and we continue to fight for justice. आम्ही रामा आमच्या गोंयच्या खातीर उबो रावलो रामा आमच्या गोंयच्या खातीर उलयता. आतां टायम आहा की आमी सगळ्यांनी हिंगा येवपाचें पेंजीम पुलीस स्टेशनार येवपाचें आनी रामाक सपोर्ट दिवपाचो रामाक आदार दिवपाचो आनी तेजे बरोबर उबो रावपाचो. कित्याक हें हिंगा कितें घडटा तें आयज तेजे बरोबर घडटा तेजे माय बाय बरोबर घडटा तेजे बायले बरोबर घडटा. फाल्यां तुमच्या कडेन घडोवंक जाता तुमच्या बरोबर रामा असलो लोक उबो रावता तुमच्या खातीर उलयता. आयज हो वेळ आसा भायर सरपाचो रामाक उबो रावपाचो सगळ्या गोंयकारांक आमी मागता येवपाचें आनी रामाक सपोर्ट करपाचें आनी तेजे बरोबर उबो रावपाचो. वेल आमी आसा आयज पणजे पुलीस स्टेशना मुखार रामा काणकोणकराचो बापूय आतां तुमच्या मुखार उलयला, आवय उलयल्या, ताजी मिसीस रती उलयल्ली आसा आनी आमी एक्टिविस्ट सगळे हांगा आसा तुमकां सपोर्ट दिवपाक. ऑल वी कॅन डू इज टू गिव युअर सपोर्ट बट टू टेल यू ऑल दॅट दीस इज नॉट द वे टू क्राय. यू ऑल आर नॉट सपोज टू क्राय. वी नो दॅट यू ऑल नो तुमकां खबर आसा तुमी भियेनात पूण तुमकां हें जाल्लें आसा पळय. दीस इज समथींग नो आय कंडेम. आय ओपनली कंडेम टुडे एंड एज आय से Pramod Sawant, what Rama had said, Rama had made a statement out of frustration because he was hurt. आज ज्या मनशान सांगिल्ले जिंदा गाडयेगा त्या मनीस अजून ओपनली भोंवता. दुसरो
हांवें उलो मारिल्लो तेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून जेन्ना त्या वेलिंगकरान डेरिगेटरी स्टेटमेंट केल्लें मडे बिडे आमचे गोंयचे साहेबाक तेका तुमकां धरपाक मेळूना आनी जेन्ना तेका हाडलो तेन्ना VIP हाडलो आनी व्हेलो तेका एक रात तुमी पुलीस स्टेशनात दवरुना एक रात तुमी तेका कस्टडीत दवरुना सिद्दीकी सुलेमानाक देखून तुमी सेम केलें तुमचे कान ओपन जाता म्हूण ताका तुमच्या सेलांतल्यान तुमच्याच पुलिसान व्हरून हुबली पावयलो ताका हाडलो एस्कॉर्ट केले ताका जाय ते उलोवपाक दिलें आयज तुमी कोणाचेर अत्याचार करतात तुमी मूळ गोंयकाराचेर अत्याचार करता रामा काणकोणकार कम्स फ्रॉम वीच बॅकग्राउंड ही कम्स फ्रॉम ST समाज तुमी हे मूळ गोंयकाराचेर तुमी अन्याय करपाक लागल्या काल हांवें एक स्टेटमेंट पळयलो वेर गोवा फॉरवर्डाच्या प्रेसिडेंट विजय सरदेसाईन म्हणिल्लें आसा दिस इज वी कॅनॉट वी कंडेम दीस म्हणून दिस इज रॉंग वॉट इज डन म्हणून बिकॉज ही इज अ मूळ गोंयकार अरे रामान आमच्या बरोबर हांद्याक हात दिवन आमी सगळे मुद्दे विच अफेक्टिंग गोवा एंड गोंयकार आमी मुखार सरल्या मरे आमी कोणाचें वायट केलां रे आमी कोणाचे पयशे चोडल्या रे कोणाचे लुटल्या रे आमी कोणाच्या घरात वचून दाखोयटी केल्या रे आमी खंयच्या बाउन्सराक न्ही खंय घातला रे खंयचे एक्सिडंट करून पयशे कोट्यांनी दिवन आमी घरा कडेन बशिल्ले आसा रे हांगा इतले व्हडले गोंयांत क्रायम जाल्या ते सुसेगाद बेल घेवन पयशे दिवन घरा कडेन आसा रामान काल आमी प्रेसाक आमचे कडेन उलोवपाक आमकां जायना जालें काल शंकर रडलो वी आर सेईंग सॉरी हांव सॉरी म्हणटा प्रतिमा कुतिनो काल आमी एक्टिविस्ट आसले काल राती आमी हांगा टील 10 o'clock आशिल्ले PI कडेन आमी ताका सांगलें बाबा आदले दीस तुवें आमकां सांगलां स्टेटमेंटाक आपयलां आमी रामाक सोडटात स्टेटमेंट दिलें ही वॉज फर्म ऑन हिज स्टेटमेंट डॅट आय रामा काणकोणकर स्टँड फर्म ऑन माय स्टेटमेंट म्हणून की आपूण खंयचे डेरिगेटरी स्टेटमेंट केलें ना आनी आपूण कांय रॉंग करुना ताका धाडलो आनी ताका स्टेटमेंटाक आपयलो खरें नेक्स्ट डे तुमी पयले दीस ताका गुगलाचेर वचून चोरा भशेन हाडटात काल सांजचो तो सुसेगाद आपल्या भुरग्या बरोबर 2 वर्सां भुरग्या बरोबर घरा कडेन सानांद्रे घरांत आशिल्लो चोरा भाशेन खंय तो वचूना तो खंय कोल्हापूर सावंतवाडी खंय पळून वचूना तो घरा कडेन आशिल्लो तुमी पुलीस धाडटा आनी ताका उबारून हाडटात दॅट वॉज द टायम सांजचे 6:30 आमची घरां कित्याक तुमकां फुकट मेळ्ळ्या खंयच्याय तारार येता तुमी रेड मारतात पुलिसाक काय काम धंदो ना काय म्हूण विचारूंक सोदता हांव अरे कितले तरी मॅटर आसा मरे रेप्स मॉलेस्टेशन दाखोयटी थंय पावना मरे तुमी वेलिंगकराक धरपाक तुमचे 10,000 पुलीस पावना मरे तो फोर्स पावना मरे तो वेलिंगकर मेळुना मरे तुमकां कित्याक ताका RSS बॅकग्रावंड आसा म्हणून तो व्हडले समाजाचो म्हणून आनी आमचो रामा बारीक समाज ST समाजाचो म्हणून तुमी अत्याचार करता हे थापट हेका न्ही हे दीस इज अ स्लॅब गिवन ऑन द ST फेस आमच्या मूळ गोंयकाराच्या तोंडार थापट आनी रामा स्टँड फर्म काल रामा आयलो आमी भितर गेली रामान डायरेक्टली सांगलें प्रतिमा शंकर म्हाका आनी बिरांना अरेस्ट जावपाची तुमच्या दारार पुलीस कितले येयल्या तुमचेर कितले केसीस जाल्या तेणे डायरेक्टली म्हाका सांगलें तूं भिनामगो बायल जावन आपूण कित्याक भितलो आय एम अ फर्म ऑन माय वर्ड की हांवें रॉंग करूं ना आनी हांव एक सांगूंक सोदता जितले लोक जावं ते खंयच्याय पार्टीचे जावं कोणीय खंयचे आसूं खंयचे सोशल एक्टिविस्ट सगळे आयल्या तांकां हांव देव बरें करूंक सोदता आतां म्हाका अमित पाळेकर मेळ्ळो अमित पाळेकरांनी सांगलें की आपूण वता प्रतिमा मडगांव ज्युडिडिक्शन ताका मडगांव व्हेल्लो आसा मॅजिस्ट्रेटा मुखार आयज समज कोर्टान तिका मेळना जाल्यार आमी जजाच्या दारांत वतलीं बट वी वील सी पळय रामा इज नॉट स्कॅर्ड रामा इज स्टील सेईंग आय डोंट मायंड स्टेईंग इन द जेल बट वी एक्टिविस्ट वी डोंट वॉन्ट आर रामा टू बी इन द जेल वॉट रामा इज डन कितें गुन्यांव केला तेणे सो वाय ही हॅज टू सफर सो वी कंडेम दीस तुमकां हांव सांगता पप्पा म्हाका इतलेंच वायट दिसता कित्याक इज अ सिनियर सिटीजन शी इज अ सिनियर सिटीजन वायफ इज अ वर्किंग लेडी 2 year old चायल्ड घर सगळे तुमी सगळे हालोवन दवरिल्ले आसात आमकां लास्ट 3 दीस न्हीद ना केन्ना कॉल काडटात ताका व्हरतात तेजे रातचे 3 आमी मागीर संजय बड्ड्याक लागून म्हापसा वचून ताच्या बायले ती बायल म्हाका हेंग मारून रडटाली ताका घेवन म्हणल्यार तुमी एक्टिविस्टाची फाटल्यान लागल्या म्हणल्यार तुमकां आयज ऑपोजिशन खरें एक्टिविस्ट जाल्लें आसा सो गोंयकारांक सांगूंक सोदता सो दीस इज द रियल एक्टिविस्ट बट वी आर नॉट गोइंग टू गिव अप तुम्ही हे सगळी नाटकां करतात आमचे तोंड शिवपाक सप्रेस करपाक वी वील नॉट सप्रेस नो मॅटर वॉट रामान कांय गुन्यांव करुना रामान स्टेटमेंट केला ते आउट ऑफ एंगर केल्ले आसा कित्याक गोंयांत इतले रॉंग डुईंग जावन देखून सीएमा कडेन करपाक जायना म्हणून आनी श्री प्रमोद सावंत वी हॅव नथींग पर्सनल अगेन्स्ट यू तूं आमचो सोयरो न्ही आमकां कांय तुज्या अगेन्स्ट ना तुवें आमची प्रॉपर्टी खावना वा आमी तुजी प्रॉपर्टी खावना पूण आमकां गोंय विकिल्लें नाका गोवा इज अ स्टेट वी लव गोवा वी आर हियर टू फायट फॉर गोवा तूं म्हणटालो पर्रीकराच्या पावलाचेर आपूण चलतलो पर्रीकराच्या पावलार चलतलो आयज हांव सांगता I am not a member of BJP or part of BJP. I am an activist today. I am as Pratima, advocate Pratima Putina. But Parrikar परवडला रे
पर्रीकरान इतले कोणे सोशल एक्टिविस्टांक भितर घालून अत्याचार करना. आयज प्रमोद सावंत खंयच्या लेवलार आयला, तुजो इगो इतलो व्हडलो जाला. प्रमोद सावंत यू आर द CM, यू हॅव टू लर्न टू टेक क्रिटिसिजम. आमचेर कितले कितले व्हिडिओ काडटा मरे खतखते आनी कितें कितें कितले घाण घाण व्हिडिओ काडटात मरे आनी घालतात मरे, व्हायरल करता. आमी तुमचेर कंप्लेन केल्या बिकॉज वी आर पब्लीक फिगर्स. आमी म्हणटा आमी समज सेलिब्रिटी ऑफ पब्लीक फिगर, वी हॅव टू लर्न टू टेक इट. CM कितें घेवन बसला तूं? त्या रामा भुरग्याच्या फाटल्यान लागला तूं. तो भुरगो मरे आनी ताका धाकलो भुरगो आसा तें पूण चिंत मरे. तो आपल्या लायफाची पर्वा करना पूण आमकां पर्वा आसा. आमी कशे भाशेन आमी हात माय फोडटले आयज. रामान आमकां उतरां म्हणल्यार चलता, गाडयो मारल्यार चलता, पूण आमी रामाक आयज भायर काडून रावतली. रामाक अधिकार ना थंय भितर रावपाक. He has not done any crime and he is not a criminal. No matter what, even if he doesn't agree for the bail, we as an activist, we have got together and आमी तेका bail दितोलींच. तो agree करू नाल्यार कोण नाका, we are going to get him out. He doesn't want to come out, that is true. But we are, as an activist, we are going to get him out. We can't keep our fellow activists inside. Secondly, इतून जेन्ना आमी म्हणटाय पॉलिटिशियन्स, जेन्ना म्हणटाय आमी एक्टिविस्ट क्रिटिसिजम घेवपाक कोणपाक जाय नाल्यार वॉट बॉल गेम इज दिस नाव. क्रिटिसिजम तर घेवपाक कोणना आनी एज अ डेमोक्रेटीक रायट आम तर उलोवपाक हक ना जाल्यार उरलां कितें रे. आनी कितें म्हणलां रे, ही नेवर मेड अ स्ट्रेट स्टेटमेंट अगेन्स्ट यू. प्रमोद सावंत बाब तुका स्ट्रेट स्टेटमेंट दिला जाल्यार समवन एल्स हू स्पोक अगेन्स्ट गोवन्स and they are migrants, he made a statement based on that. So nevertheless he said that tu come on राग येवपाक सगळ्यांक हक्क आहा. इट्स अ डेमोक्रेटीक रायट. कोणाकू तो दुखला जाल्यार तोंडार येता तें. आणि इट इज अ क्रिटिसिजम दॅट वॉज मेड अगेन्स्ट द मायग्रंट हू हॅड एक्चुअली डन समथिंग अगेन्स्ट अ गोवन. सो आमकां रायट ना रे, हक ना रे, एक्टिविस्ट न्ही रे आमी. वी आर हू पॉलिटिशियन्स. हा आणि अय आमी झगडटा ते कोणा पासत, गोंयकारां पासत झगडटा. गोंयकारांक मोडला म्हूण झगडटा. आमचे पर्सनल गेन हितून कांय ना. दिस इज वी एज गोवन्स, वी आर फायटींग फॉर गोवन्स, नॉट फॉर समथिंग एल्स. आवर रायट वी आर फायटींग फॉर. हे तर कळपाक जाय प्रमोद सावंताक. जेन्ना इतले इनलिगॅलिटीज जाता आनी आमी दीस आनी रात बोबाड मारता, हे कानार पॉलिटिशियनाचे पडना. बट जेन्ना एक स्टेटमेंट रामान केलें तेका रोखडे धरून धाडले मरे तुमी. कितें रे हुकुमशाही कितें. सो वी डोंट हॅव दॅट डेमोक्रेटिकली. वी कांट स्पीक एनीथिंग दॅट इज अगेन्स्ट द पीपल ऑफ गोवा. वॉट एवर इज गोईंग रॉंग वी डोंट हॅव द रायट टू टॉक. बारीकशें कितें म्हणलें तुमी धरून धाडटात, बारीकशें कितें म्हणलें अरेस्ट करता, बारीकशें कितें म्हणलें गादा जेलीन भितर. सो आमकां रायट ना. तुमी अशें करपाना मरे. तुमी केलें मरे, तें करूनय दाखयलें. कोणाक दुखला जाल्यार कितें मुडपाचें न्हू. रागा उगतार कोणे तोंडाचेर येयलें, चुकोन देखून येयलें जाल्यार कोणाचें चुकोन येयना. तुमी देखून घरांत गो बायल झगडटा जाल्यार देखून एक गाडी देखून येयना, तोंडां येयना तुमच्या येता. एक गो बायलां झगडटा, भुरगीं धाकटी झगडटा जाल्यार येता तोंडार, जायते येता तोंडार रागा उगतान येता. सो हें म्हणलें जाल्यार तुका आमी कितें, तूं गोंयचो CM जाल्यार आमी डायरेक्टली मुरपाक शकतात तर तुका मातोली CM लोकांनीच केल्लो आसा. मुरपाक जाता आमच्या न्हू ना न्हू. जाता ना, कोणाच्यान जायना. बट हे रागा उगतार म्हणलोले स्टेटमेंट अगेन्स्ट समवन, यू ऑल हॅव युज्ड इट. तुम्ही हे उतर हे स्टेटमेंट यूज करून रामा उतर घायला. I hereby condemn the statement made by the CM for this small little thing की तुका हट जाला म्हणून. कितकोन हट जाला रे बाबा. तुका डायरेक्ट म्हणलें कोण एक्टिविस्टान इतलें दुखलें तुका म्हणलें म्हणून की एशें करपानी एश करपाचें म्हणून इतलें दुखलें. So I personally as an activist I would say we have not said anything against you. We are only making statements that are going illegal against the Goans and we are fighting for the Goans. There is nothing to do with over here any parties. You as the CM of Goa and we as the common people have the right to question you or to ask you or to tell you whatever is going wrong. So inga माशे हितून चिंतपाची गजाल हा. Home Minister as this particular department is under you, प्रमोद सावंताचे. सो हे चिंतपाची गजाल की तुम्ही तांकां पोत्तून ताका धरून हाडून लायताय कितें तुमचे मोतीन कितें आहा. आमी आवाज उबारपाचो न्हू.
So you all want to just keep suppressing one after the other. थिंगा संजयाक दवरला, हिंगा एका दवरला, आनी 2 दिसान ते गेले घरा कडेन धाडला तुम्ही. हां, प्रतिमाक सोडूंक ना तुम्ही. ते कोणे सांगले थिंगा धांवले. हां, एका संजय बंड्रे अशें गेले 2006ची केस आतां उंच काडली. हां, when he is nowhere into the picture. मागीर तुम्ही एका रामाक just because he never made a statement against you at all, he said it due to frustration. त्या काय धरून तुम्ही हे केले? किती रे किती चलना लॉ अँड ऑर्डर न्ही, लॉ अँड ऑर्डर टोटली कॉलॅप्स जाले. गोंयकारांक न्ही सांगू सोदता तुमच्या खातीर न्ही हो सरकार तुमच्या न्ही प्रोटेक्शनाक ना, तुमच्या भुरग्यांच्या प्रोटेक्शनाक ना. हो फक्त आसा हे पळय हे राजकारणी जे आसा पळय तांकां सांबाळपा खातीर. आनी पुलिसांक न्ही सांगता तुम्ही जाय ते फाटी मॅटर घेवन येतात. हांवें ते हर्षला पार्सेकराची सुसायड केल्ली ती केस त्यांनी सुसायड केल्ली पळय एक कॉन्स्टेबला लागून ताका सस्पेंड करिस्तर हांव रावून नासलें. आय स्टूड बाय यू ऑल. टुमोरो तुमकांय गरज पडटली. डोंट बी पपेट्स ऑफ दीस गव्हर्मेंट. वी कॅन अंडरस्टँड तुमकां ट्रान्सफर उलयता म्हणून, बट निशेध करता आनी वायट दिसता की लॉ अँड ऑर्डर माय लास्ट स्टेटमेंट इज टोटली कॉलॅप्स्ड इन गोवा. इट इज ओनली फॉर दीस मिनिस्टर्स अँड मंत्रीज. नमस्कार, तनुज अडवलकर. जेन्ना हे सगळें अशें जें आतां जालें पळय, रामांक एरेस्ट खऱ्या अर्थान एकमेव व्यक्तीक जर सुद्दां एरेस्ट केला जाल्यार हो एकट्याचो एरेस्ट नसून हो सगळ्या एक्टिविस्टांक खऱ्या अर्थान एरेस्ट करपाचो प्रयत्न. म्हणजे रामांक मारून तुम्ही सगळे भिवपाक जाय आनी मागीर नंतर येवन म्हणटलो भिवपाची गरज ना. कोणाक? एक्टिविस्ट अजुनूय आसा. बोवाळ मारता म्हणून ऑलमोस्ट अर्दो गोवा उरला. नाल्यार तोय तुम्ही कशें खबर आसा नाल्ल आसा पळय, नाल्लाक बुराक मारतले आशिल्ले, भितरली कातली सगळे खातले आशिल्ले आनी ते कट्टे लोकांक दाखोवंक दवरतले आशिल्ले. हो प्रकार सध्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत साहेब आज साहेब म्हणटा कित्याक म्हाकाय आतां भिवपाची गरज आसा म्हणून हांव साहेब म्हणचो पडलो. तुका जर जाय की बाबा तूं बेजरोज आमकां जर रेस्पेद दिवन घेवंक सोदता न्हय जाल्यार इट इज एब्सोल्युटली रॉंग. रेस्पेद कसो घेवपाक जाय? बरें कार्य करून घेवपाक जाय. तूं गोंयचो सीएम. आमी आज झगडटा ते कोणा खातीर? गोंया खातीर. आनी आमी झगडटा आसतना आमी तुकाय फायदो करताले. एक्चुअली तूं सगळे कडेन धांवूंक शकना. आमी एक्टिविस्ट मूस कशे गुवार सुद्दां बसून बसता आनी फायंड आउट करता कोणी कितें खाला तें आनी ते तुका इन्फॉर्मेशन दिता. ताजेर तुवें खऱ्या अर्थान एक्ट करपाक जाय आशिल्लें. एक्टिविस्ट हे खऱ्या अर्थान तुज्या सरकाराचो एक अंग आसा, ह्या गोंयचो एक भाग आसा. ते तुका परत परत दाखोवन दिता की तुजें सरकार खंय तुका करता, खंय रॉंग गेला आनी तातूंत तुवें ती तुका खरें म्हटल्यार बाबा तातूंत करेक्शन करून लोकांक एक बरें प्रशासन दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. न्हू तर एक्टिविस्टाक दडपण हाडून ताका दबाव हाडून ताका थंड करपाचो. तुका जर इतलेंच वायट दिसता फोन करून सांग बाबा नेक्स्ट टायम तूं थंयसर बोवाळ करूं नाका, म्हाका वायट दिसता म्हणून सांगा मरे. म्हजो नंबर दिवं, हांव बरोवन घेता नंबर आनी नेक्स्ट टायम फोन करून सांग. सगळ्या एक्टिविस्टांचो नंबर दिवया, तुजोय दिवया गो, कळ्ळें न्हू. आनी आमकां सांग फोन करून हे तूं उलोव नाका, म्हाका तुगेलें लायक ना. मागीर हांव कितें करता, बाथरुमान वता मरे, थंय बसता आनी म्हजेच कडेन उलयता. मागीर पयलीं ते सेल्फ सिंगींग आसा पळय तशातलो प्रकार जावनी. पण एक गजाल समजून घे, आमी खऱ्या अर्थान तुज्या विरोधक कदापि नाशिल्ले. वी आर अगेन्स्ट द सिस्टम वीच यू हॅव नॉट इम्प्रूव्ड. आमकां दिसतालें कितें खबर आसा की मनोहर पर्रीकरा नंतर तूं ताज्या परस कितें तरी बरें करतलो म्हणून. ताज्या पावलांचेर, मनोहर पर्रीकरांच्या पावलाचेर चलपाक तुका शतजन्म घेवचें पडटलें अशें म्हाका आज दिसून आयलें. भारतीय जनता पार्टी सदैव सांगताली कितें खबर आहा, देश प्रथम जाल्यार देशान हे एक्टिविस्ट येना, बायलां येना, चलयां येना. धाकट्या भुरग्यांचेर आज अत्याचार बलात्कार जावपाक लागल्या. हे कोणी थांबोवपाक जाय. हे खरें म्हटल्यार होम मिनिस्टरान हाजे कॉग्निजन्स घेवन थारोवपाक जाय की बाबा म्हज्या स्टेटींतलो तो धाकटे भुरगे जावं ताज्या एका केसाक तुजो धक्को लागूंक जायना. ही जबाबदारी खरें म्हटल्यार मुख्यमंत्र्याची आनी होम मिनिस्टराची. ही जबाबदारी तुवें घेवपाक जाय आशिल्ली. गोंयकार म्हटल्या नंतर आमी गोंयकार मरे, नीज गोंयकार. पण गोंयांच्यान जे कोण आतां मायग्रेट जावन गोंयान आयला आमी तांकां आज पर्यंत केन्नाच म्हणूना की तुमी गोंयकार न्ही म्हणून. गोंयान येवन ते आज मोठमोठी ह्या सरकारान पदां भुसयता. तांच्यांनी घेतल्या पदां पण आमी तांकां अजून नॉन गोवन म्हणूंक ना. हे तुवें लक्षांत घेवपाक जाय. पण खऱ्या अर्थान
गोयच्या सरणीचेर गोयच्या लिव्हिंगाचेर जेन्ना कोण आघात करता, जेन्ना कोण हत्या करपाचो प्रयत्न करता, तेन्ना तेन्ना हो एक्टिविस्ट उबो रावतलो. तो एकमेव एक्टिविस्ट न्हय, नाल्यार इतले लोक हे गोंयभर आतां पर्यंत येवचे नाशिल्ले. म्हज्या सांगपाचो विशय इतलोच आसा की तुवें खऱ्या अर्थान विचार करपाक जाय आशिल्लो की कोण तरी भायलो मनीस येवन आयज तो थंय पंचायतीन येवन धमकी दिवन वता, ताजें कांयच करूंक ना. म्हाका फाल्यां सांग, तोच मनीस ताणें जर खंयच्यान बॉम्ब हाडून तो जर थंयसर आयलो तुज्या घरा कडेन, म्हज्या घरा कडेन, हाज्या प्रतिमाच्या घरा कडेन, फिडोलाच्या घरा कडेन आयलो, आमी कितें करप? बोबो मारप काय कोळसुले हाडून तकलेर फोडप? वी डेफिनेटली हॅव टू स्पीक. एक्टिविस्ट म्हटल्या नंतर आमचें कार्य समाजा कडेन सगळ्याहून प्रथम. समाज म्हटल्यार कोण? हो स्टेट आनी हो देश. आनी देश म्हटल्यार कितें खबर आसा? एक म्हळ्यार संवेदनशील आसपाक जाय. राजकारणी हो संवेदनशील आसपाक जाय. ताका जर आपल्या स्टेटी कडेन, आपल्या लोकां कडेन जर संवेदनशीलता ना जाल्यार तो राजकारणाचो राजकारभार कसो चलयतलो? देशाक फुडें कसो व्हरतलो? स्टेटीक फुडें कसो व्हरतलो? काही अशें कितलेच तरी हांव तुमकां सांगता, आय कॅन स्पीक इन डिजिट्स एंड तुका सांगूंक शकता की कितले पयशे आज खाले पण अजून डेव्हलपमेंट जावना. लूक एट द स्मार्ट सिटी. हे हांवें तुका सांगपाची गरज आसा? तूं म्हणटलो म्हाका मागीर भिवपाची गरज आसा म्हणटलो, कळ्ळें न्ही? पण लक्षांत घे, एक्टिविस्ट परत परत तुका दाखोवन दिवंक सोदता. जर तुका खबर ना, तुजो मंत्री तुका सांगून आसतना जर कितें करता जाल्यार तो एक्टिविस्ट बोवाळ मारून सांगता की अशें अशें रॉंग चल्लां. दॅट्स अ टायम द चीफ ऑफ द स्टेट इज यू हॅव टू एक्ट इट. हे तुगेलो प्रथम धर्म, हें तुगेलें प्रथम कार्य, कळ्ळें? तुका जर खबर ना, आमी दाखोवन दिता मरे की बाबा हें समथींग वॉट एवर इट इज हॅपनिंग इज गोईंग रॉंग. तुगेले मिनिस्टर अकार्यक्षम, तुगेलो मेयर अकार्यक्षम, तुगेलो आमदार अकार्यक्षम, आनी ताज्या नंतर कोण तरी ब्युरोक्रेट तूं हांव म्हणटा तूं कांयच करिना, तुवें वायट करुना, तुगेलें मंत्री पद. पण ते ब्युरोक्रेट जे आसा पळय ते एक वेळ चोरून खातात जायत. ताजेर खरें म्हटल्यार वच काडपाचें काम तुजें मरे बाब, तुजें. कोणाक सांगपाचें आमी? तुका सांगपाचें न्हय. ना तुका कितें कानान येवन रातचो न्हिदला तें सांगू अशें अशें चालू आसा म्हणून? मिडिया कित्याक आसा तर? हो चवथो स्तंभ आसा पळय, हो तुका दाखोवन दिवपाक आसा की पळय हे भुरगे, ही जी बायलां चलयां जी आज एक्टिविस्ट म्हणून रस्त्यार येता पळय, हे प्रसार माध्यमांच्यान तुजे कडेन पावयता आपलो आवाज, सांगपाचो प्रयत्न करता की वॉट एवर हॅपनिंग इज रॉंग. आनी तातूंत तूं मातशी दखल घे, तूं पळय आनी हें करेक्शन कर आनी ही स्टेट फुडें व्हर. हो आमगेली स्टेट प्रगतीशील जावपाक जाय, आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळपाक जाय. हें तुवें सांग, हें आमी तुमकां सांगपाची गरज आसा? परत एकदां मागता, प्लीज पांयां पडटा तुजे कडेन, एक्टिविस्टांचो आवाज दाबपाचो प्रयत्न करूं नाका. आमी तुज्या बरोबर सांगातान काम करता, तुका आमी इन्फॉर्मेशन दिता, हें मातशें लक्षांत घे. आनी परत एकदां सांगता, हो गोवा वाटोवपाक एक्टिविस्टांक खऱ्या अर्थान तुजी मदत जाय आशिल्ली, पूण तुवें कदापि आमकां मदत करूंक ना. धन्यवाद. एक गोंयकाराक विचारूंक सोदता, आमी एक एक्टिविस्ट जेन्ना आवाज उबारता न्हू, तेंची फॅमिली येवन अशें करून बसपाची रे? गोंयकार खूंय गेले रे? गोंयकार लोक खूंय गेले? हांव आजून देखून उल मारता गोंयकारांक उल मारता. सिसिलान मारले, मैसूर मारले, वॉल्टरान मारले. गोंयकार खूंय गेले रे? वायरल जाल्ले मरे. आनी आमगे ऑपोजिशन लिडर्स खूंय गेले रे? लिडर्स खूंय गेले? अंडर बॅनर काम करपाचे आसपाचे हिंगा उलो मारपाकू? एक्टिविस्ट आनी तुमचे अंडर बॅनर आहाय ते येवपाचे? आनी तेंची फॅमिली अशें करून येवन दारान बसपाची? सगळी आमकां काम धंदो ना, आमकां फॅमिली ना, आमी झगडटा तुमकां लागून मरे, सगळे हक्का खातीर झगडटा मरे. जाल्यार गोंयकार गेले वयर रे, उठा बोवाड मारिता मरे आमी. वी आर नॉट अंडर एनी पार्टी बॅनर एंड वी आर नॉट, let me tell you, we are not working for cookies. Panduga, we are not under payroll of someone. We are not working for cookies or brownies. आमी हक्का पासत झगडटा. आनी हे चोय हक्का पासत तेजी बायल म्हाका सुद्दां भुरग्याक घेवन येवपाचें उरलां आतां. तेजी आवय, तेजो बापूय हिंगा सकाळी सर राती आसले, आतांय आहा. म्हळ्यार म्हाका गोंयकार दिसती पडना हिंगा. सगळ्याक कामां हाय, आमकांय हाय, सगळ्याक फॅमिली आहा, सगळ्याक भुरगीं हाय. आमी सगळे सोडून हिंगा कित्याक लागून? आनी लिडर ऑफ ऑपोजिशन खूंय गेले? आनी सीएमाक लास्ट सांगूंक सोदता, आमी हें सांगता न्हू, तुमचेच मिनिस्टर मरे सीएम, तुजेच मिनिस्टर जे आहा न्हू,
ते wrong कोत्ता. And that is when BJP goes wrong. If you say no, we are pointing out to BJP or the leaders ruling तुम्ही आहात. हांव जाणा तू you as a chief minister, no, you can't keep an eye on every small little thing. We understand. Call tuka. But we as an activist, we get it. We get it on media. We get to you certain incidents that are happening which you probably might have not known what your leader are doing. But जेन्ना आमी उलो मारता न्हू मिडिया बद्दल हांव म्हणो सोदिना चल तुमचे लिडर जाय ते मी मिडियाचेर येवपाक जायना मरे हिंगा पावना मरे सो एटलिस्ट तुम्ही बायलांनी एक आवाज पण करा मरे इंडिव्हिज्युअली कित्याक करू ना विजय सरदेसाय एकलो आसलो विजय सरदेसायन एकल्या न्हू एकल्या कडेन जाताले उलो मारपाकू गव्हर्मेंटाकू सो हे चिंतपाची गजाल आसा तेका भुरग्याक घेवन येवपाचो म्हळ्यार आमगे गोंयकार येवपाना आमकां देखून न्हू एक्टिविस्टांक न्हू मेलो जाल्यार देखून मरे मोन्नाकूय येयना काय तुम्ही जेन्ना तुम्ही आमी जित्या आसतनाचो हिंगा पावनाय न्हू आमी मेल जाल्यार देखून मरे येयना काय कळ्ळें तुका कोणू पावना काय. ह्या दिसांनी छावा पिक्चर सुरू जाला. छावा